नमस्कार गोंयकारांनो, आज तुमच्या मुखार हांव एक अपील घेवन येयल्लो आसा आनी अपील म्हणटा ती फाल्यां 3 वरांचेर टीसीपी डिपार्टमेंटान राजेश नायकाचें रेजिग्नेशन मागपाक सगळे एक्टिविस्ट आनी एनजीओज एकठांय जातात. तुम्ही पळयलें आसतलें की परमिशनां पयलीं दिता, पंचायत दिता, सगळे डिपार्टमेंट दिता आनी मागीर आमकां लोकांक म्हणटा आनी एनजीओ म्हणटा तुमी कोर्टान वचा. आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून हाडटा तुमकां गोंय वांटोवपा खातीर, गांव वांटोवपा खातीर. तुम्ही तांकां परमिशन दिता आनी वयल्यान म्हणटा तुमकां जाय जाल्यार कोर्टान वचा. कितले फावटी म्हणून आमी कोर्टान वचपाचें? आनी जेन्ना आमी गव्हर्नमेंट ऑफिसरा कडेन, टेक्निकल ग्राउंड्साचे गव्हर्नमेंट ऑफिसरा कडेन वयता तेन्ना गव्हर्नमेंट ऑफिसरूय हांकां गुंतलेले आसता पॉलिटिशियनाक आनी तेकाच लागून राजेश नायकाचे भशेन अशे गव्हर्नमेंट ऑफिसरांक एक्सटेन्शन दिता आपली कामां करपाक पॉलिटिशियन. सो ह्या हेतून आमी क्लियर कट मेसेज दिवंक सोदता गोंयकारांक. आयज गोंय वांटोवपाचे जे आहा पळय प्रत्येक गोंयकारा कडेन आहा. तुम्ही एक्सपेक्ट करनाका काही एक्टिविस्ट भायर सरतले ते वाटयतले म्हणून. हे कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम न्ही. प्रत्येक गोंयकार जो आहा पळय तुमच्या हक्काचे गोंय हे आनी जेन्ना हो गोंय काबार जाता, जेन्ना हे डिपार्टमेंट सोंपोवपाक प्रयत्न केल्ले आसात तेन्ना आमी त्या टायमाचेर आमी लोक पयलीं भायर सरलेले आसा आनी आतां भायर सरपाची गरज आसा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, डीएलएफ ते सायडीन पळोवपाक गेल्यार जाल्यार डीएलएफाचे थंयसर वयर दोंगर काबार करून केन्नाय वायनर जावपाक शकता. हांगासर सांकवाल गांवान केन्नाय सकयल येवपाक शकता भुतानी प्रोजेक्टार. म्हणजे गांव गांवांचेर हे भुतानी डीएलएफ लोडा हे कॉन्कर करपाक लागलेले आसात. तांच्यांनी ऑलरेडी हे मारलेले आसात, बॅनर्स बीन मारलेले आसात. तुम्ही पळयला आसतले. आतां हे म्हणटा दिल्लीच्यान आमी तुमचे गोंय कॉन्कर करतले. आतां गोंयकारांनी डिसायड करचें पडटलें की आमी घरा बसून दिल्लीकारांक कॉन्कर करपाक दितले काय आमी भायर सरतले आनी आमचो एटलिस्ट 2 वरां हांव वर्सभर तुमकां ग्राउंडाचेर देव म्हणून सांगता. जेन्ना एक्टिविस्ट तुमकां अपील करता तेन्ना 2 वरां तरी तुमी दिवची, भायर सरची आनी आपलो प्रेझन्स दाखोवन हो जो डिमांड आसा राजेश नायकाक घरा बसोवपाचो सरकारा कडेन, हे डिमांड आमचो फुलफील करपा लागून तुमी भायर सरचे अशें म्हाका दिसता. आमी खुबशे ह्या थोड्या टायमाचेर सरकार जे डायव्हर्जंट टॅक्टिक्स करपाक लागून मुखार सरलें हें पळयलें. आतां जेन्ना जेन्ना सीएमाक आनी विश्वजिताक जेन्ना रियल इश्यू कडल्यान तांकां त्रास जावपाक लागता, एक्सपोज जाता तेन्ना तेन्ना ते रिलिजियस लोक, जे रिलिजियस कम्युनल लोक हे मुखार काडटा, रिलिजियसाचे लोक दाखोवन आनी कम्युनल डिस्टर्बन्स क्रिएट करपाक लागून मुखार काडटा आनी ते डायव्हर्जंट करपाक, हे विशयां कडल्यान डायव्हर्ट करपाक लागून मुखार काडटा तांकां. तुमी ह्या दिसांनी पळयलां आसतलें की क्लियर कट नॉर्थ गोवा टू साऊथ गोवा हो विषय अकस्मात पेटलो ना. त्याही टायमार छत्रपती शिवाजीचो विषय पेटोवपा खातीर हो सरकारूच आशिल्लो आनी आतां हो सरकारूच आसा. कित्याक आमकां दिशाभूल करपाक, दुसरे डायव्हर्ट करून हे जोमनी विकता ते डायव्हर्ट करून रिलिजियस इश्यूचेर फोकस करपा लागून हो प्रयत्न सरकाराचो आसा. आनी जेन्ना जेन्ना हांकां नांव गाण जाता, जेन्ना जेन्ना हेंचे एक्सपोज जाता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी विश्वजिताचे, त्या टायमाचेर तेंच्यांनी एजंट मुखार काडलेले आहा आनी हे एजंट आपलें काम करता, पयशे घेवना, फुकटान कोण काम करना. सो हांव सगळ्या लोकांक विनंती करता, कम्युनल डिस्टर्बन्स जे कोण ट्राय करता क्रिएट करपाक, आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम सगळे एकठांय आसात आनी एकवट आसा म्हणून हे दाखयल्ले आसात. कितले फावटी दाखोवपाचे, सोशल मिडियाचेर पावल्ले आसात. आयज म्हाका अभिमान दिसता, एक मुस्लीम भाव जेन्ना बिचोले त्याचो भावार्थाक तो गणपती पुजता थंयसर. आतां जेन्ना गणपती पुजता थंयसर एक मुस्लीम भाव गणपती पुजता थंयसर आनी ताका मान्यता दिता. सो दिस इज अ रिलिजियस हार्मनी. आमी कितें दाखोवंक सोदता? थोडे जे हिंदू जे आपले सो कॉल्ड हांव सांगूंक सोदता, हे पॉलिटिकल एजंट जे आसा पळय हे मुखार धरून आमचे डिवायड करूंक लागून मुखार सरता पळय तांकां सांगूंक सोदता, जेन्ना बिचोले जेन्ना शिगमो जाता पळय तेन्ना मस्जिद आहा पळय थंयसर मुखार येवन थंयसर हिंदू भावा कडेन थंयसर प्रेयर्स जाता. दोनापावलच्या देवळान भितर खुरीस आसा, मेणवाती पेट्टा आनी उजवाती लायता थंयसर. सगळे क्रिस्तांव, हिंदू सगळे आसता थंयसर. सो इतले जेन्ना कम्युनल हार्मनी जी आमच्या गोंयांत आसा ती वाट लावपा खातीर तुमी पॉलिटिशियन जे आहा पळय, पेड एजंट तुमची आसा पळय तांकां मुखार काडटा डिवायड करपा लागून. सो हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम सगळ्या लोकांक हांव एकठांय जावया म्हणून सांगता आनी डिव्हिजन जायनासतना एकठांय रावन हे पयलीं जे जमनी वांटोवपाचे आहा गोंयच्यो हेजेर आमचे पावल दवरया आनी गोंय वांटोवया. इतलें सांगून तुमकां हांव सगळ्यांक परत विनंती करता, फाल्यां 3 वरांचेर एकठांय जावया आनी गोंयची जमनी वांटोवया.